तुझ्या पांयां शांती वैगिनी समाधान वैगिनी दुसरे कडेन आसा गी हें समाधान ही शांती वो संतोष वो उल्हास वो मोग वो मैपास ही काकळूत ही दया ही कृपा ही समजून ही जाणवाय ही सुटसुडाय ही उर्बा आसा म्हाका मेळोंक ना तुमकां मेळ्ळा जाल्यार सांगा तुमकां मेळ्ळा तर सांगा देखून ताणें सांगलें हेन तने सोदलें थंय हांगा सोदलें देस रात हांवें सोदलें सोदलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कितें सोदलें तुमी कितें सोदलें हांवें जें कितें सोदलें सकट म्हाका जेजू थंय मेळ्ळें पूण संवसारांत लोक सोदून आसा जें कितें जेजू दिता न्ही जें कितें देंवसार दिता तें बेजार करिनाकात आमी सोदून आयल्या जें कितें कोण दिता जेजू दिता तें पूण संवसारांत मनीसांनी कितें सोदता देंवसार दिता तें देखून आज देंवसारान संवसारांतल्या लोकांची मनां कुरडीं केल्यांत कोरिंथांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:3 आनी 4 सांगता न्ही गे आज कित्याक वो फरक अंतर सारकें समजून घेया कित्याक आमी ह्या मोगान ह्या संतोशान ह्या उल्हासान धांवन येता ही तान ही बुकान घेवन पूण संवसारी लोक कित्याक आनी की संवसाराक चिटकला आशेला ऐका कित्याक म्हळ्यार आमी परगट करता ती सुवार्थ थोड्यांक दांपलेली आसा कित्याक संवसारी मनशाक ही सुवार्थ नाका कित्याक संवसारी मनशाक ही बरी खबर नाका कित्याक ही बरी खबर तांकां दंपलेली आसा तांकां आयकोंक नाका कितले आमी संतोश बरीत सुटसुडीत वय दोशी कित्याक आमकां कितें लाभलां तांकां कितें मेळोंक ना ऐका मुखार ऐका ह्या संवसाराच्या कितें केलां आमी परगट करता ही सुवार्थ थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेले नासाचे वाटेर आसलेल्यांक ती दंपलेली आसा हांवें साबारपटी उल्लेख केला बाबा उल्लेख करतना तुमकां दुखता आयले वार तें घडीत घडलां तें राती खंयचें फंक्शन जावन ते येतले मागीर म्हाका मेळिल्ली खबर खारांत बरें करून धूमधाम म्युजीक घालून येतले आनी बरे तरणाटे तें कार्य जाल्या उपरांत बरें मजा मारून येतले तुमी जाणात कितें जालां एकल्याचो जीव गेला आनी 4 जाण सिरियस जावन आस्पत्रेंत आसात कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां कुरडीं केल्यांत आज 6 जाणांकी कळी जायना देवार असले हर एक प्रस्न उजवाडतना भायर येता काळोख पडतना सांगा म्हजी आवय केदाळे आमी म्हणटाले हांव सकाळीं गेलो यारा संजे आयलो घरा म्हणून आमकां तशी बसताली सकाळीं वयतली याराक संजे फाटी येतली घराक पण आज कितें जालां म्हळ्यार संवसारी मनशांक कितें केलां ह्या संवसारी मनशाक संवसाराच्या अधिपतीनच सुवातेचो उजवाड तांणी पळयना सुवातेंत आसा उजवाड सुवातेंत आसा जिवीत सुवातेंत आसा शांती सुवातेंत आसा समाधान सुवातेंत आसा सुटसुडाय सुवातेंत आसा मोग सुवातेंत आसा जिवीत तें तांणी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात मनां कुरडीं केल्यात दोळे उक्ते आसात पळोवंक जिगी बिगी पळोवंक ओडोले बाबान सांगलें न्ही जेजू जल्मात ताणें जिगी बिगी आसलें गे खारांजी आसली गे सांगा ते संख्या बांदले आसले गे ते बरें मिनियेचर घालनी पळय आसलें गे या पोरा कितें नखेत्रां उमकाळिल्लीं आसलीं गे आमी कितले हें करता म्हणटात असले न्ही नकली संवसारांत जियेता आमी कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां कुरडीं केल्यांत देखून हाचे वरवीं देवाचेच सारकें जावन आसच्या क्रिस्ताची महिमा सुवातेच्या परजळान
परगट जाल्ली पळोवंक ते सकना ही महिमा पळोवंक तांकां जायना तुका म्हाका आमकां हें फावो जालां एका घडयेक न्ही एका 3 दिसांक न्ही कितल्या वर्सां जावन थोडे